देवाचे उतर मोगाचे उतर जीविताचे काळोख निवरावचे उसवार फांकोवचे सर्गी वार्ता कोवचे सर्गी वार्ता कोवचे उतर देवाचे उतर मोगाचे उतर जीविताचे काळोख निवरावचे उसवार फांकोवचे सर्गी वार्ता कोवचे सर्गी वार्ता कोवचे. एंटनी म्हणलो भाऊ आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा हांव कुवेट वचूंक मेडिकल केलें आनी त्या वेळार म्हाका अनफिट म्हणून रिपोर्ट आयिल्ले. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन धाडन तांणी दिल्ले देवाचें उतर साम 51:10 साम 121 वर्स 7 सदांच मागोनूच आशिल्लो. आनी 3 ते 4 वरांच्या पवित्र सक्रामेंताच्या विशेष आराधना वेळार हांवें परत आनी परत देवा कडेन मागलें. आनी दुसरे फावटी हांव मेडिकलाक गेल्लें ते दडा म्हाका देवान पेकोवणी लाबून म्हजो मेडिकल रिपोर्ट सगळो बरो दाखयलो. हांव देवाक काळजान थावन अर्गां दितां आनी तशेंच म्हजे पासत मागिल्ल्या सर्वांचो उपकार बावडटा. देवाचे उतर मनशा बाळ जाले काळोख भरयेचे देवाचे उतर खुर्सार भेटयले देवजीने सर्गीचे देवाचे उतर मनशा बाळ जाले काळोख भरयेचे देवाचे उतर खुर्सार भेटयले देवजीने सर्गीचे. तेरेज म्हणली बहीण आपली टेस्टिमनी दिता. ती म्हणटा म्हज्या धुवेक फॅमिली विजा खातीर तें राखोन आशिल्लें आनी ताची विजा ताका आतां कसलीच अडकळ नासतना फावो जाल्या. तशेंच ताचो न्हवरो कामा खातीर साबार कडेन ऍप्लिकेशन घालनाशिल्लो पूण ताका खंयसरी काम मेळनाशिल्लें. डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्ल्या उपरांत देवाचें उतर सदांच मागल्ल्यांत ताका देवान आतां बऱ्यांतलें बरें काम फावो केलां. आनी तशेंच आमकां नाना तरेची दुसरी तेसावां घाल्ल्या उपरांत देवान आमकां बेसावां दिल्यांत. देखून देवाक आमी काळजान थावन अर्गां दिता आनी आमच्या पासत मागल्ल्या सर्वांचो उपकार बावडटा. उतर देवाचे उतर मोगाचे उतर जीविताचे काळोख निवरावचे उसवार फांकोवचे सर्गी वार्ता कोवचे सर्गी वार्ता कोवचे. मंगळूरची एकली बहीण आपली साक्ष दिता. ती म्हणटा म्हजी कॅनडाची एज्युकेशन विजा रिजेक्ट जाल्ली आनी दुसरे फावटी हांवें विजाक अप्लाय करतना ती अप्रूव जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी थावन देवाचें उतर घेवन सदांच मागोनूच आसलें. 3 ते 4 वरांच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार हांवें देवा कडेन मागलें आनी देवान म्हाका ही विजा दुसरे फावटी कसलीच अडकळ नासतना फावो केली. देवान हो व्हड उपकार फावो केल्ल्या खातीर हांव देवाक काळजान थावन अर्गां दिता आनी आमच्या पासत मागल्या सर्वांचो उपकार बावडटा. देवाचे उतर काळजानी वोंकले निर्मळ सजनाचे देवाचे उतर बऱ्यानी घेतले
देवाचे उतर काळजानी ओंपले दिवंक सजनाचे देवाचे उतर कोण्यानी घेतले आपल्या तारणाचे लीना पिंटो म्हणली बहीण आपली साक्ष दिता 2023 जुलै म्हयन्यान म्हाका ब्रेस्ट कॅन्सर म्हण कळीत जालें आनी सगळे रिपोर्ट जातच 3rd स्टेज म्हणून डाक्टरान सांगलें आनी हांवें म्हज्या जेजूचेर भरवसो दवरून डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन घालें आनी तांणी म्हाका दिल्लें देवाचें उतर सदांच हांव निरंतर म्हणूनच आसलें कुटुंबाच्या मागण्या वेळार सांगाता मेळून आमी देवाचें उतर वाचलें आनी म्हजे सर्जरी बऱ्या तरान जावन 8 किमो आनी 15 रेडिएशनी बादाक जायनासतना बऱ्यान जाल्यो सदांनीत म्हज्या जेजून म्हज्या जिणेंत आजापांच केल्यांत उपरांत PET स्कॅन करतना रिपोर्ट नेगेटीव येवन म्हाका संपूर्ण बरी भलायकी लाभल्या हांव किमो घेवंक वेच्या दिसा सदांय कार्मेल गुड्याक इगर्जेक वचून कुमगार सेवतली मात्र न्हय ह्या जकान म्हजे वयर मागणें केलें आनी तशेंच डिवायन मर्सी पंगडाच्या सर संध्यांनी म्हजे पासत मागलां पवित्र साक्रामेंताच्या विशेष आराधना वेळार 3 ते 4 वरांचेर हांव सदांच मागोन आसलें म्हाका साबार जाणांनी प्रेरण दिलें आनी म्हजो भावार्थ सडलो वैजांचो वैज जावन आसलो जेजून म्हाका पुनर्जन्म दिला आनी म्हज्या भावार्थान म्हाका घट केला देखून हांव जेजू काळजांत थावन अर्गां दिता आनी म्हजे बसत मागला सर्वांचो उतर देवाचे उतर मोगाचे उतर जिविताचे काळोख निवरावचे उजवाड फाकोवचे सर्गी वाट दाखोवचे सर्गी वाट दाखोवचे उतर देवाचे उतर मोगाचे उतर जिविताचे काळोख निवरावचे उजवाड फाकोवचे सर्गी वाट दाखोवचे सर्गी वाट दाखोवचे सर्गी वाट दाखोवचे जण एकली सुरवार ते कस ह्या ब्रेस्तराचे सगळे कीर्तन 130 ओळी 1 ते 8 सगळे सांगात उसारया आनी म्हणया गुंडायंता सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता सोम्या आयक म्हजो ताळो म्हज्या विरोवणेच्या ताळ्याक तुजे कान चीन दिव आमचे गुन्हे हांव तूं मनान दर्शी जाल्यार सोम्या कोण वाचून उरात पण तुझ्या लागीं आसा भोगसणे ह्या पासून लोक तुजी भक्ती करता सर्वेस्पराचेर हांव विश्वास दवरता म्हजो आत्मो ताच्या उतराचेर विश्वास दवरता फांत्याक आशेव रावतल्या पहारेकाराक आत्मो म्हजो सर्वेस्पराक आशेता फांत्याक आशेव रावतल्या पहारेकाराक इस्रायल सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरूं कित्याक सर्वेस्पराडे आसा काकळूट ताच्या लागीं आसा तारणाची भरती इस्रायलाक तो सोडयतलो सगळ्या ताच्या पातकांतलो बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आज म्हज्या मोगाच्यानो आमी देवाचे उतार घेवया कित्याक म्हळ्यार देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा आज मलाकीच्या पुस्तकांत 23 ओळी 13 मलाकी चॅप्टर 3 वर्स 13 एकडे वाचया आमी तुम्ही म्हजे विशीं कठीण उतरां सांगल्यात तुम्ही म्हजे विशीं कठीण उतरां सांगल्यात म्हणटा सर्वेस्पर तरी तुम्ही विचारतात तुझे विरोध आमी कितें तुझे विरोध आमी कितें म्हणला
तुम्ही म्हणला सर्वेस्पराची सेवा करून सर्वेस्पराची सेवा करून सकाळी फायदो ना सर्वेस्पराची सेवा करून सकाळी दनपरा सांजेर मेसेच्या बलिदाना वचून जायते मागणे करून कांयच फायदो ना. कितली नव्यानं केली कांयच फायदो ना. एक म्हज्या पुता विसा मेळोंक ना. आमी जायते बडे म्हणटा इतले मागणे केले देवान कित्याक म्हजे मागणे आयकोंक ना. कित्याक म्हजो पूत तसोच आसा. कित्याक आज म्हज्या घरांत हे कश्ट कित्याक समस्ये उतार म्हणटा की भो आपुरबायन तुम्ही म्हजे विशीं कठीण उतरां सांगल्यात म्हणटा सर्वेस्पर. तरी तुम्ही विचारतात तुजे विरुद्ध आमी कितें म्हणलां तुजे विरुद्ध आमी कितें म्हणलां. वळी 14 म्हणटा तुम्ही म्हणलां सर्वेस्पराची सेवा करून कसलोच फायदो ना. आमी सदांच अर्घ वांकणी दिवन जावं फुरो खंयच्याय संघ संस्थेन काम करून कसलोच फायदो ना. जावं फुरो आमी म्हणलां जायते फुडें आमी फुरपुरला. इतले मागणे करता देव कित्याक म्हजे मागणे आयकना. देव कित्याक म्हाका आदार दिना. कित्याक आमचे घरचे कश्ट परिहार करना. कित्याक आमचे समस्या परिहार जायना. आमी मागच्यान की चड गुणगुणला. मागणे करच्याच्यान की चड आमी जायते फुरपुरला. पळया एक हप्तो 15 दीस आमी बऱ्या रितीन विश्वासीपणान मागला. जांफ्रो एक म्हयनो बरे करून उपास करून हर एक बुधवार जांफ्रो आज प्रत्येक तरान हर एक घडये आमी आराधनान भाग घेतला. जांफ्रो ताच्यान की चड फुरपुरो ना गे आमी. देवाक शीण करूं ना गे. इल्लो लेट जाला देवा खंय आसाय. अब्राहमान उतर प्राय मनशे राखून रावूं ना गे. 38 वर्सां ताळा देखून आसलो व्यक्ती 38 वर्सां त्या पिडेतान कश्टाला रे. एक दीस ना एक दीस जांफ्रो देव म्हजी काकूत दाखयतलो म्हणून वेट करून रावूं ना गे. 12 वर्सां रक्तस्रावाची स्त्री त्या पिड्यान कश्टल्या रे. वयस जाल्यार वचून थकल्या रे. असले सगळं दुडू तिणे बरबाद करून घेतल्या रे. निमाणे जेजूला घेवन सायबा म्हण तिची जेजूची मुस्तकी आपडल्या वेळा जेजू ताची दैवी सगत त्या स्त्रियेची जिवितान देवंक ना गे. आज म्हज्या मोगाच्यान साम 130 वर्स 1-2 म्हणटा एकडे वाचचे आमी कीर्तनांत 22 130 वळी 1 2 3. कित्याक म्हळ्यार आमी गुंडायेन धांवन त्या सर्वेस्परा उलो मारता जाल्यार आतांच मेळ्ळाचो म्हणलो अर्थ न्ही. ताच्या ओन टायमार ताच्या ओन दिसा ताच्या काळार तो तुका आदार दिता. पळय वाचचे आमी गुंडायेन धांवन सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता. गुंडायेन धांवन हांव तुका उलो मारता. सोम्या आयक म्हजो ताळो. क्या ताळा खंयच्या दिसा खंयच्या वर्सां खंयच्या म्हयन्यान खंयच्या हप्त्यान आमकां कळीत ना. देवाच्या ओन टायमार कितें तूं उलो मारलाय ती तुका गरजस आसा जाल्यार तो सोमी तुका दितालोस. एक आपुरबायेच्या मागण्याच्या जिवीची एक भयण म्हज्या मोगाच्यान तिका एक लम्स आयले. इवन गांठ उठली गी भ्रश्टा. आनी एक पटी देदोस्पोस जाली. सगळो बायबल ती जाणा. आनी ती म्हणा लागली की सोम्या सगळो भरवसो आज तुजेर हांवें दवरला. त्या खातीर तुका कळीत आसा म्हाका बरें करूंक म्हाका गूण करूंक. बारीक अखंड फेथ बारीक स्ट्रॉंग फेथ. ती चेकअपाक गेली. चेकअपाक वता आसतना डॉक्टर म्हणलो सेकंड स्टेज कॅन्सर. इल्ले डाउट जालो. तिजो बाबार्थ अस्कस जालो. दुबावली आनी देवाक म्हणलें देवा इतले हांव मागणे करता संवसारा खातीर सुमार वरां मागणे मीस रसार घरान मागणे खंयचेय सोडिना हांव. जायते गोवस म्हणटालो तुवें माद्रीक जॉयन जायचे आसले. भुरगीं म्हणटालीं तुवें माद्रीक जॉयन जायचे आसले. जाल्यार घरचे सगळे राटावळे पळोवन घेवन हांव म्हज्या सुम्या सांगता बळवंत जावन आसती. ही पिडा कित्याक म्हज्या जिवितांत आयली.
देवाक तिणें शीण केलें. म्हज्या मोगाचें मुखल्या टेस्टाक कुटुंबांनी सगळ्यांनी अरेंज केलें. टेस्ट सुरू जाता हर एक दीस मागणें चुकोवना. तिणें मागणें करते आसा जाल्यार भितर एक बेजाराय, भितर एक खंत, भितर एक कावचेणी भिरांत. आनी कित्याक म्हजें जिवीत अशें घडलें, देवान कित्याक म्हजें मागणें आयकोंक ना. आमच्या जिवितांत सेम घडोवन आसा, आमच्या जिवितांत सेम आसा म्हज्या मोगाचें. जाल्यार ट्रिटमेंट सुरू जाता आसतना पयले टेस्ट पुराय जाले. ट्रिटमेंटाक भितर रिगता आसतना तिने अनेक ओपिनियन घेतले, अनेक डॉक्टराचे. बँगलोर एका सुवातेर गेली ती. थंय फुल्ल चेक करता आसतना कळ्ळें तांकां सेकंड स्टेज कॅन्सर पावला, मात्र व्हडले काही रिस्क नाही म्हणून. आनी ऑपरेशनची पुरो तयारी जाली आनी सगळें जालें. किमो आनी पुरो सगळें जालें. एक दीस ती किमो घेवन थकोन न्हिदोन आसल्या वेळार तिच्या एक दर्शनान म्हणल्यार न्हिदेन स्वप्नान म्हणल्यार बरी जेजू म्हणा लागलो की बाये कित्याक फुरफुरताय, कित्याक म्हळ्यार कितलेय टायम तो मागणी करता आसतना म्हाका म्हणटाले की एक पटी तुजो अनुभव म्हाका जाय जेजू, दुसरें कांय नाका म्हाका. आज म्हजो अनुभव हांव तुका दिवंक आयला. कित्याक म्हळ्यार 3.5 घंटे संवसारांतल्या कॅन्सर पिडेसर मागताले. आज तुका पिडा दिला. कित्याक म्हळ्यार दूख मनशाचें कितें म्हूण तुवें समजून घेवचें म्हणून. कित्याक तुजे भितर दुखांनी मागतले. आज हांवें तुजे सगळे मागणे आयकला. ह्या पिडेंत हांव तुज्या सांगाता आसलो. हर एक किमो घेता आसतना, हर एक टेस्ट करता आसतना हांव तुज्या सांगाता आसलो. कित्याक तूं म्हजीस, हांव तुजोच. केदीस हांव तुजें थंय मेकळो जायना. ते सोपण वचूंक ती गळगळे रडा लागली. म्हज्या सुम्या, म्हज्या देवा, आज हांव तुजें दुबावना. मोगाचें ह्या भयणीचें हें दर्शन, तिचें एक सोपान, इवन तिचें एक भावार्थ जांफ्रो थोड्या वेळाक ती पडली. परतून सुम्या लागीं बळवून जावन चिपकोन ती रावली. आज मालाकीच्या पुस्तकांत आमकां म्हणटा देव आमी जायते पळय फुरफुरल्या, जायते पळय दुर्सल्या. त्या खातीर सिमांव पेद्र म्हणटाले की आमी कोणा सरशीन वेचे सुम्या, कोणा सरशीन? मनशा लागीं गी, आनी कोणा लागीं गी? बोलमे विचारतले लागीं गी, कोणे पुस्तकांच्या उतरां लागीं गी? सिर्फ तात्कालीक भियानाका, कांय टेन्शन घेनाका. हांव तुजे थंय मागता, मात्र न्हय गी, हांव तुज्या आदारा पावता, हांव तुका हेल्प करता, हांव तुका कितें दिता म्हणल्या व्यक्ती लागीं गी न्हय. त्या सिमांव पेद्र म्हणटा आमी कोणा सरशीन वचूं? तुज्या लागीं आसा ती उतरां सासणीक जिविताची. तूं एक उतार म्हणलाय, आज जाळ सोड त्या सुवातेर म्हण. तुज्या उतराचेर पातयेवन हांवें जाळ देंवयल्या वेळार बरो वमताच्या मापान मास्त्याची रासच तुवें दिले. तुका सोड सुम्या, तुका सोड. आनी खंय धांवचे गे आमी? नेवर. त्या खातीर तो जेजू उंड्याच्या रुपार आमच्या मदें येवन आसा. ते जेजू स्वागत करया. ह्या वेळा ते जेजूक आराधन करया. सांगा आयच्या दिसा तुजी अशी आसा उतरां सासणी जिविताची. तुका सोड आमी खंय वेचे सुम्या, तुका सोड आमी खंय वेचे सुम्या, तुका सोड आमी खंय वेचे सुम्या. ते जेजू काळजांतून आराधन करया आनी स्वागत करया ते जेजूक आमच्या जिवितांत. आनी म्हणया वेळार देवा तुका नमस्कार. आमकां मेळूंक आयलाय पवित्र आल्तारार. गुपीत म्हज्या देवा, गुपीत म्हज्या देवा तुका नमस्कार. आमकां मेळूंक आयलाय पवित्र आल्तारार. गुपीत म्हज्या देवा तुका नमस्कार. आमकां मेळूंक आयलाय पवित्र आल्तारार. गुपीत म्हज्या देवा, गुपीत म्हज्या देवा तुका नमस्कार. आमकां मेळूंक आयलाय मेळूंक आयलाय पवित्र आल्तारार. खरो देव तूं आसाय उंड्या रुपार. वैभव तुजो देखता
सगळ्या संसारात खरो देव तूं आसाय खरो देव तूं आसाय उंड्या रूपान वैभव तुझो देखता सगळ्या संसारात खरो देव तूं आसाय खरो देव तूं आसाय उंड्या रूपान वैभव तुझो देखता सगळ्या संसारात गुपित म्हज्या देवा एकल्याकच नमस्कार करता जेजू आमी तुका आमी स्तुती करता तुका आमी वाकणटाव आनी तुका आमी दिनवासता तूं आमचो आदार आनी भरवसो जावन आसाय तो जिविताचो सागर जावन आसाय आमकां मेळूंक आयलाय पवित्र गुपीत म्हज्या देवा गुपीत म्हज्या देवा तुका नमस्कार तुका नमस्कार आमकां मेळूंक आयलाय पवित्र बारूक चॅप्टर 4 वर्स 30 आमकां म्हणटा की जेरुसलेमांत धैर्य घे जाणे तुका तुझे नाव दिले तोच तुका बुजयतलो जाणे तुका तुझे नाव दिले तोच तो तुका बुजयतलो परतून म्हणटा की बारूक चॅप्टर 4 वर्स 21 म्हज्या भुरग्यांनो धैर्य घेया देवाक उलो मारा आनी तो तुमकां जबरदस्त्यांतली दुश्मनाच्या हातांतली सोडयतलो जावं फुरो आज नकारात्मक चिंतनाद्वारे आमी कितल्या पटी आज आराधनांतावन मिसाच्या बलिदानांतावन आमी पयस गेला जावं फुरो कितल्याय पटी आमी दुबावल्या जावं फुरो कित्याक आमी मागोनी आमच्या देवान आमचे मागणे आयकोना म्हणून आमी कितले फुरफुरल्या जावं फुरो तुज्या ओन टायमार ताच्या ओन टायमार ताका केदळां तुज्या गरजेक पडोवंकूच जाय थंय तो तुका भायर काडूंक जाय ते तुज्या बऱ्याक पडचे तो देव त्याच दिसा तुज्या बऱ्याक पडोवचे सगळे तुका तो फावो करतलो कित्याक आमकां उतार म्हणटा बारूक चॅप्टर 4 वर्स 22 कित्याक सासनाचो देव कित्याक तो सासनाचो देव तुमचे तारण करतलो म्हण हांव पाती येता आज सासनाचो देव आमचे तारण करतलो सासनाचो देव आमकां सोण घालचोच ना सासनाचो देव आमचे कुमके घेतलो सासनाचो देव ताच्या ओन वेळार आमकां थंय तो निवारतलो मात्र न्हय आमकां सुटका आनी सडवण लाभयतलो त्या सोम्या काळजातून आमी आराधना करी आनी स्तुती करी वेळा देवा तुका नमस्कार आमकां मेळूंक आयलाय पवित्र गुपीत म्हज्या देवा नमस्कार तुका नमस्कार आमकां मेळोंक आयलाय पवित्र गुपीत म्हज्या देवा गुपीत म्हज्या देवा तुका नमस्कार आमकां मेळोंक आयलाय तो जेजू आमकां मेळोंक आयला ह्या पवित्र आल्तारांत आमकां मेळोंक आयला देवा तुका नमस्कार आमकां मेळूंक आयलाय पवित्र गुपीत म्हज्या देवा गुपीत म्हज्या देवा तुका नमस्कार आमकां मेळूंक आयलाय पवित्र आज देवाचे उतार आमकां म्हणटा की जबरदस्तेंतल्या दुस्मानाच्या हातांतलो तो आमकां निवारतलो मात्र न्हय की म्हज्या मोगाचें श्रद्धा मेशेक एबेदेनगो तेगाय जाणां बांदून उच्या उडयता पर्यंत देव शांत असतो जावं फुडें ओन टायमार जेन्ना ते उच्यान पडटा आसतना देवान आपल्या दुताक दान त्या सुवाते तो निवारला म्हज्या मोगाचें कश्टाच्या आट्यान तूं रेवडून पडच्या पयलेच देवाक कळीत आसा तुका निवारीचे म्हणून श्रद्धक मेश अबेदेनगोक बांदून रायाच्या मुखार दवर उज्याच्या मुखार दवरला वेळा ताणी एकच म्हणलें की राया आमकां रसल्या देवा शिवाय आमकां रसल्या देवा शिवाय आमकां सांबाळल्या देवा शिवाय आमी आराधन करच्या देवा शिवाय आनी खंयच्याय वस्तूक आमी आराधन करची ना एकलोच आमचो देव तुका जाय तें तुवें करयेत प्रत्येक तरान
देवतार हर एक घडी देवाच्या कानार पडले जावं फ्रो कित्याक गुंडायेंतान उलो मारता आसतना आमच्या मागण्यांक तो कान दिता जाल्यार रायेच्या रागान रायान त्या तेगाय जाणांक उज्या उडोवंक फरमान दिले जेन्ना उज्याक उडोवन उज्या मोदे पडता आसतना देवान आपल्या दुताक धर तांच्या आंगाचे एक केसी लासनासतना सुरक्षीत तरान देवान तांकां निवारून गी देवान उज्यान पडोवन तांकां करपोंक दिले गी इवन तांकां लासूंक दिले गी एक तांचे लव एक तांचे केस देवान हात लावंक उज्याक दिवना तर म्हज्या मोगाच्यानो आमचो देव बळवंत न्हय गी आमचो देव विश्वासी न्हय गी आमचो देव हर एक कडेन राखतलो न्हय गी उतार म्हणिना गी आमकां जकारिया 2:9 म्हणिना गी हांव तुज्या भोंवतणी हे उज्याचो पागोर जावन रावतलो म्हणून तांबडो दर्यो उतरात आसतना देवान तो दर्यो दोनी सायडी पागोरा बरी उबे करून गी तर आमचो देव आमकां केदार म्हण सोडलो आसा गी सांडले आसा गी त्या सुम्याचेर एक घडी नदर लावया म्हज्या मोगाच्यानो आज खंयच्या जेजूला गेल्या पिडेस्तां जेजून गुणकन सपाटी धाडला गी हर एकला आपलो हात दवरून त्याने बरें करन तांचो भावार्थ वाडोवन धाडूना गी भुकेल्या लोकांक उंडे आनी मस्त्यान पोसूना गी ताणें आज ह्या दनपराच्या वेळार 3 तावन 4 जांफ्रो 4 वर्सां तावन 3 वर्सां तावन 2 वर्सां तावन हर एक दिसा आराधना तुवें भाग घेवन आसा जांफ्रो टायम आज आमचो म्हण चिंत्या जांफ्रो आजच आमच्या समस्येत हांव देव परिहार लाभयता जांफ्रो आजच आमच्या समस्येतान सुटका आनी सडवण लाभयता जांफ्रो सगळे म्हज्या फाटल्यान व्हडा तळान दानियल प्रवादीच्या पुस्तकांतले 22 होळी 27 सगळे सांगात म्हणया कित्याक तो जीवन देव कित्याक तो जिवंत देव कित्याक तो जीवन देव कित्याक तो जिवंत देव कित्याक तो जीवन देव कित्याक तो जिवंत देव सासनाक तो जियेता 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 ताच्या राज्याचो केदींच नाश जावचो ना ताच्या राज्याचो केदींच नाश जावचो ना ताच्या राज्याचो केदींच नाश जावचो ना ताच्या राज्याचो केदींच नाश जावचो ताच्या ना राज्याचो केदींच नाश जावचो ना ताच्या राज्याचो केदींच नाश जावचो ताच्या ना राज्याचो केदींच नाश जावचो ना ताच्या राज्याचो केदींच नाश जावचो आनी ना ताच्या राजवडके अंत आसचो ना आनी ताचे राजवटकेक अंत आसचो आनी ना ताच्या राजवडके अंत आसचो ना आनी ताचे राजवटकेक अंत आसचो तो ना निवारता आनी सुटका दिता तो निवारता आनी सुटका दिता सरकार आनी पृथ्वीर तो खुणा आनी अजापा करता सरकार आनी पृथ्वीर तो खुणा आनी अजापा सरकार करता आनी पृथ्वीर तो खुणा आनी अजापा करता सरकार आनी पृथ्वीर तो खुणा आनी अजापा करता सरकार आनी पृथ्वीर तो खुणा आनी अजापा करता सरकार आनी पृथ्वीर तो खुणा आनी अजापा सरकार आनी पृथ्वीर तो खुणा आनी अजापा करता सरकार आनी पृथ्वीर तो खुणा आनी अजापा करता सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू खरेच या उंड्याच्या रुपार खरेच या उंड्याच्या तू रूपात जीव आसाय जेजू तू जीव आसाय जेजू तुझ्या वेळा काळा पूर्वीस तुझ्या वेळा काळा पूर्वीस आमचे तू दया दाखयताय आमचेर तू दया दाखयताय तितून पर्यंत आमकां तू राखून व्हरताय तितून पर्यंत तू आमकां राखून व्हरताय तितून पर्यंत तू आमकां राखून व्हरताय तितून पर्यंत तू आमकां राखून व्हरताय आमकां समजून व्हरताय आमकां समजून व्हरताय आमकां सांबाळून व्हरताय आमकां सांबाळून व्हरताय सोम्या जेजू सोम्या जेजू जायते फावटी जायते फावटी म्हज्या उतरांनी म्हज्या उतरांनी करण्यानी हांव चुकला हांव चुकला म्हाका मेळनातल्या वेळार म्हाका मेळनातल्या वेळार हांवें मागले म्हाका मेळनातल्या वेळार हांवें मागले म्हाका मेळनातल्या वेळार जायते फावटी तुका फुरफुरला सोम्या जायते फावटी तुका फुरफुरला तू सोम्या खंय आसाय म्हणून दुर्साला सोम्या तू खंय आसाय म्हणून दुर्सला तू सोम्या खंय आसाय म्हणून दुर्साला सोम्या तू
थंय आसाय म्हणून दुसला सम्या जेजू म्हज्या मोगाळा जेजू म्हज्या मोगाळा जेजू म्हज्या काकळुदारा जेजू म्हज्या काकूळ जेजू म्हज्या आदारा जेजू म्हज्या आदार जेजू म्हज्या सोडवंदरा जेजू म्हज्या सडवण म्हजी काकळूत कर सोम्या म्हजी काकूळ कर सम्या म्हजी काकळूत कर सोम्या म्हजी काकूळ कर सम्या म्हजी काकळूत कर सोम्या म्हजी काकूळ कर सम्या म्हजे दया दाखय सोम्या म्हजेर दया दाखय सम्या तुझ्या काकळुती वयर हांव दुबावला सोम्या तुझ्या काकुळती वयर हांव दुबावला सम्या तुझ्या काकळुती वयर हांव दुबावला सोम्या तुझ्या काकुळती वयर हांव दुबावला सम्या म्हाका बक्षी सोम्या आनी म्हजी दया कर सोम्या म्हाका बक्षी सम्या आनी म्हजी दया कर सम्या म्हाका बक्षी सोम्या आनी म्हजी दया कर सोम्या म्हाका बक्षी सम्या आनी म्हजी दया कर सम्या दोन्ही हात आमच्या काळजात दवर कीर्तन 50 आणि 1 22 1 ते 12 पर्यंत त्या सोम्याची काकूत माग्या आम्ही योग्य नाही म्हज्या मोगाच्यानो सिमाव पेद्रोचे एक सुतार आम्ही खंय वेचे सोम्या ते सुतार म्हण आम्ही खंय वेचे तुझे आसान ती उतरां सासणी जिविताची तुवेंच आमच्या आदारा पावचे तुवेंच आमचे कष्ट परिहार करचे तुवेंच आमचे अस्कत काय तुझ्या शिवाय ना दुसरो देव ना दुसरे अचपा तुझ्या द्वारे ताच्या किरणान भलाकी तुका मेळटास बावड तामसो वाडव्या घट रव्या विश्वासान माग्या बावडतान माग्या उतार म्हणटगे मलाकी 3:20 ताच्या किरणान भलाकी आसा ताच्या किरणान भलाकी मेळटा ताच्या किरणान तुका सुटका आनी सडवण ताच्या किरणान सगळे तुझे अस्कत काय पयस वेतले सगळे सांगाता म्हणून ताची काकूत मागून म्हणया काकळूत म्हजी कर देवा तुझ्या थीर मोगार तुझ्या व्हड दयाळे अपराध म्हजे पुसून काड म्हज्या गुन्यांवांतलो म्हाका परतो धुवन काड म्हज्या पातकांतलो म्हाका नितळ कर म्हजे गुन्या हांव वळखून घेता म्हजे पाताक आसा सदांच म्हजे मुखार तुझ्या विरुद्ध तुझे एकल्याचेच विरुद्ध हांवें पाताक केले जे तुझे दृश्टीन वायट ते हांवें केले देखून तू न्याय निर्णय करताय तेन्ना नीतिवत फरमान दिताय तेन्ना सुखी वीण पळय हांव गुन्यांवान जल्मलो पातकान म्हजी आवय म्हाका गर्भे समावली पळय काळजाचे प्रामाणीकपण तुका मानवता म्हज्या अंतस्करणांत तुजी जाणवाय म्हाका शिकयता हिसोपान म्हाका नितळ कर आनी हांव शुद्ध जातलो धुतू म्हाका आनी हांव हिमाप्रास धवो जातलो सतससो आनी उल्हाससो नाद म्हाका आयकोंक दी आनी तुवें फूट केली हाडा नासतली म्हज्या पातका मुखार तुझे मुखा मोडली पळय सगळे म्हजे अपराध पुसून काड एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी हे देवा एक नवो धीर आत्मो म्हजे भितर घाल तुझे मुखलो म्हाका कळका भायर घाली नाका तुझो पवित्र आत्मा म्हजे कडचो काडी नाका तुझ्या सडवणेचो संतोष म्हाका म्हाका दी उदार आत्मा म्हजे ते थीर सांबाळ युकरिस्तांतले जेजूचेर आमचे दिश्ट कांसोवन ह्या कळे हे माग्या सोम्याच्या दैवी सकद सोम्याची दैवी सकद आमच्या जिविताचे देवने होती एगडी आम्ही काकूत मागला तो काकूदार सोमी आज ताची दैवीक काकूत आम्हा सर्वांचेर आमचे तो वतयतलो ताची सकत आज जेजू आमकां जण एकला आपोवन आसा बळा जण एकला भियानाका पुता गावचे नाका कित्याक हांव तुजो देव तोमासाक म्हणालो तोमासा कित्याक दुबावताय हाड तुझे बोट आनी खंय म्हज्या खिळाचे काय आसा हातान थंय घाल हाड तुजो हात आनी म्हज्या कडवळान घाल पळय हांव सेम कशे कुडीच्या रुपार तुमच्या मदें आसलो आज आत्म्या रुपार तुमच्या मदें हांव आयला तोमासा हांव सेम तसो जेजू जेन्ना कालवार पर्वत पर्यंत कुरीस घेवन गेल्लो तसो जेजू उंड्यांनी मस्तेक बेसामां घालून सारयेक लोकां वांटलो तसो जेजू हांव कोडकारां बरें केलो तसो जेजू हांव दुसरो न्ही सेम जेजू आज जेजू आम्हा सर्वांक आमकां ह्या लायनी रस्त्या म्हणटागे हांव तसो सेम जेजू तुजो सडवणदार तुजो जीवदातार
उज्याच्या आकट्यान पडल्या श्रद्धक मेश अबेदनगोची एकच एक लवंग लासूंक दिनासतना राखून वेल्लो देव हांव जावन आसा. जेन्ना दानियेलाक 7 दीस 7 सिंहांमध्ये 6 दीस आसतना राखून वेल्लो तोच हांव जावन आसा. प्रत्येक लाजरस जिवंत उठयल्लो तोच सोमी सडवंदार हांव जावन आसा. तुमच्या कष्ट आट्यामध्ये दिसान दीस तुम्ही व्यत्यासा जावं फुरो 15-18 वर्सां भुरग्याची देणेत ना जावं फुरो रीती कर मागणे कर थकले जावं फुरो निराश जायनाका. हान्ना की उतर प्रायच्या टायमार देवान भुरग्या वयर भुरगी दिवनात की एलिझाबेथीक स्नानीक जो हांव म्हणलो एक ग्रेट प्रवादी एलिझाबेथीच्या गर्भात घालूना की खंय आमी आज देवा पुरता. देव तो देव जावन आसा. देव तो देव जावन आसा. ह्या आराधनान त्या जेजूची सकत आमी अनुभव करया आनी मागया एक घडीभर दुबावांतल्यान पयस वेच्या खातीर जेजून बसयल्लो तो पवित्र आत्मो आमचेर देवून येवचेर मागया. प्रत्येक तरान पवित्र आत्म्यान देवून ये म्हणून मागया. आज ह्या दुबावांतान म्हाका सोडे पवित्र आत्म्याचे मागण्यान भाग्यत आसतना पवित्र आत्म्या उलो मारता मारता आसतना म्हज्या मोगाचेर कितलाय भाव भयणीचे दुबाव पयसून मात्र न्ही दस जेजू ताचे दैवीक सक्तेन आमकां भरतलो. जॉन चॅप्टर 14:16 म्हणटा की तेवळ हांव बापा लागीं मागतलो तो तुमकां मजतदार दितलो आनी हो तुमच्या सोवे सदां काळ रावतलो. तो मजतदार आज जेजू तुमच्या जिवितान पाठयतलो. कित्याक परतून वळी 17वी म्हणटा की तस तो साताचो आत्मो संसार ताका वळखाना. संसार एकच म्हणटा की इतले मागले तुवें देवान कित्याक दिवूं ना. आज साताचो पवित्र आत्मो तुजेर आयिल्ल्या वेळार तो संपूर्ण तुका सताक म्हणल्यार जेजू क्रिस्ताच्या मोगा तुका चिपकोन दवरतलो आनी तुका राखून व्हरतलो आनी तुका सांबाळून व्हरतलो. दोनी हात आमचे येवकरेस्तांतले जेजूच्या मुखार उक्ते दवरया. आनी ते जेजू उलो मारया आनी म्हणया सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू आमी तुका उलो मारता आमी तुका उलो आमी तुका उलो मारता आमी तुका उलो आमचेर दया दाखय आमचेर दया आमची दाखय काकळूत कर आमची काकूळ कर वायटांतल्यान सोडय वायटांतल्यान सोडय वायटांतल्यान सोडय वायटांतल्यान सोडय जबरदस्तेंतल्या जबरदस्तेंतल्या दुस्मानाच्या हातांतल्यान आमकां निवार दुस्मानाच्या हातांतलो आमकां निवार जबरदस्तेंतल्या दुस्मानाच्या हातांतल्यान आमकां निवार दुस्मानाच्या हातांतलो आमकां निवार दुस्मानाच्या हातांतल्यान आमकां निवार दुस्मानाच्या हातांतलो हे पवित्र आत्म्या हे पवित्र मुजेर देवोने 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 देवो तुये आत्म्या आत्म्या पवित्र आत्म्या दैविक आत्म्या देवो तुये आत्म्या आत्म्या पवित्र आत्म्या दैविक आत्म्या देवो तुये आत्म्या पवित्र आत्म्या दैविक आत्म्या देवो तुये आत्म्या पवित्र सर्गीच्या आत्म्या आम्हा सर्वांचेर आमच्या देवाने तुझ्या पदवेन आमकां भर तुझ्या ध्यानान तुझ्या फळान तुझ्या पदवेन तुझ्या पदवेन तुझ्या पदवेन तुझ्या पदवेन आमकां भर दैवीक आत्म्या देवो तुये हालेलुया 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 हालेलुया
Hallelujah. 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 We praise you. Glory. Glory. Mahima. Hodvi. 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 Hallelujah. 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 सगळ्या आम्ही स्तुती करूया, वाखाणया, निर्मास्या, भगवस्या, आराधन करूया, वंदया, स्तुती करूया तका. We praise you, glory, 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 glory. Hori alalama shandra mariya ram krantala, iri alalama shrabandra mariya ram krantala, shiki haralalala ri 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 ri. आराधन, महिमा, स्तुति, होगला, पदवी, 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 पदवी. आराधन, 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 महिमा, वाकणी, स्तुति, कंटिन्यू स्तुति करूया आम्ही. कंटिन्यू वाकण्या, निर्मास्या, त्याचे दैवी सगळं आम्ही अनुभव करूया. Hallelujah, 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 hallelujah. जेजू तुझ्या दैवी सक्त्यान आमकां बोर, तुझ्या ध्यानान बोर, तुझ्या फळान बोर, तुझ्या सक्त्यान बोर, तुझे दैवी सगत जेजू आम्हा सर्वांचे देवन होते पिडे सच्चे, कष्ट नसण्याचे, दुखा कळयताचे, अनवरक सांपडल्याचे, कितले वर्षोदर मागणे कर नसा, जेजू आज ती कष्ट नसा, ताचे मध्ये दुबाव पयस कर, सांगळ्यात सोडय जेजू, तांची काकळूत कर, ताचे सगळं उण्या भवडता त्यांना घट कर जेजू, घट कर. ह्या आराधना तुझे रूप आम्हा सर्व आमका दाखय सुम्या. या आराधनात आमची काळजा मनात अदुशी कर सुम्या. या आराधनात आमची कावचिणी भिरांत अस्कत असमदा आमची सोलवणी आमका सोडणं सुदी सुम्या. या आराधनात तुझे रस न धरलावन मागता असताना सगळ्या समस्या सांगळता, सगळ्या बंधना बंद करीता आमका सुटका आणि सोडवण लाभय सुम्या. युक्रिस्तांतल्या जेजू थंय बळवंत जावराव्या आमच्या मध्ये आसतलो फादर नॅन्सल सल्दाना आमचो स्पिरिच्युअल डायरेक्टर जावन आसा. हर एक घडी तांचो वावर हर एक घडी रात आनी दीस जावन आसा. आमी मागया तांच्या भलायके खातीर आनी तांच्या सगळ्या मिसांव कामां खातीर देवूच तांकां राखून दी, सांबाळून दी आनी आदार दिवं दी म्हणून विशेष मागया वेळा. Cristo tem mucho mocal, bueno, no ni pavano. Joel प्रवादी ताच्या पुस्तकांत अशें म्हणटा. जोएल अध्याय 2 ओळ 13. तुमची काळजां पिंजा न्हय तुमची वस्त्रां, सर्वेस्परात तुमच्या देवाची परतून येया, कित्याक तो मोवाळ आनी काकुळदार, सोंसणीक आनी सयन भरलेलो. मोगाचिनो आदल्या सल्ल्यांत जायते प्रवादी आमकां वाचूंक आयकूंक मेळटात. आदल्या सल्ल्यांत महाप्रवादी आनी ल्हान प्रवादीच्या पुस्तकांत आसात. महाप्रवादी जावन आसात इजाया, एरेमाया, इजिकियल, तशेंच हबुबूक, होसेया. धाकटे प्रवादींत जोएल प्रत्येक तरान शिकोवण दिता. इस्रायल परजाक ताजे थंय आपयता आनी सांगता, तुमची काळजां पिंजा, तुमची वस्त्रां न्हय, कित्याक देवाशी परतून येयात, सर्वेस्पर मोवाळ काकुळदार, सोंसणीक आनी दायेन भरलेलो. मोगाळ जावन आसा आमचो सर्वेस्पर देव म्हणून. जोएल प्रवादीच्या आपुणे इस्रायल परजाक प्रत्येक तरान जावन आसा, कित्याक इस्रायल परजा परत परत सर्वेस्परात हांव पाटी परतून दुसरी वाट धरून वेताले, दुसरें कार्यां तशेंच संवसाराच्या बुनावणेंत भरून पडताले.
त्या देखून प्रवाद्याचे काम जावन आसा देवाच्या ह्या सर्वेस्पराच्या परजाक आपोवणे दिवचे आनी तांकां सारकी वाट दाखोवची तशेंच देवा कुशीन तांकां आपोवचें सांगाताच सर्वेस्परा ते मागून घेवचे तांचे दाय दिश्ट दवरून तांकां तूं शिक्षा जावं तांकां इन्कार करूंक वचनाका तांकां दायेन तूं मोगान फाटी आपय ह्या संदर्भार जोएल प्रवादी इस्रायल प्रजाक आपयता तशेंच हर एकल्याक आमकां हें आपोवणें दिवन आसा जोएल प्रवादीचें हें आपोवणें प्राचीन काळांत चुरवेरस वाचपांनी आमकां वाचूंक मेळटा तशेंच मातेव ताच्या वांजेलांत दोंगरावयल्या प्रसंगांत लोकांक ह्या परजाक उलो दिता मातेव 7:21 म्हाका सोम्या सोम्या म्हणून उलो मारतेलो हर एकलो सर्गींच्या राज्यांत रिगासूं ना सोम्या सोम्या म्हणून उलो मारन सर्गींचो राज आमी तो धरता या आमी आकर्शीत करता म्हणून सांगूंक जायना सर्गींचो राज आमी धरूंक जाय या आमी पावोंक जाय जाल्यार आमची गुणां आमच्यो रिती आमची सालसमकण आमी बदलूंक भोव गरजेचें जावन आसा सोम्या म्हणून उलो मारता तो हर एकलो सर्गींचे राज रिगचो ना बगर जो कोण सर्गींच्या म्हज्या बापाची कुशी करता तो सर्गींच्या राज्यांत रिगतलो बापाची कुशी आमी पाळूंक जाय सर्गींच्या बापाची कुशी ती पाळूंक आमकां आपोवणें आसा सर्गींच्या राज्याक रिगोंक कित्याक सर्गींचो बाप सर्गार आसा तर आमी तर सर्गार पावोंक जाय सर्गींच्या बापाची कुशी पाळूंक जाय जेजूची उतरां तीन जावन आसात बापा म्हजी कुशी न्ही तुजी कुशी जावं आपणाचो काळच तो स्विकार करन त्या ओलिव दोंगरार म्हणटा म्हजी कुशी न्ही तुजी कुशी जावं म्हणून सर्गींच्या बापाक ह्या सर्वेस्पराक आनी त्याच भशेन सर्गींच्या बापाची कुशी व्हरूंक आपणाचो जीव तो समर्पण कुरसावन तो ताजो जीव दिल्लो जावन आसा जो कोण म्हज्या सर्गींच्या बापाची कुशी करता तो सर्ग राजार रिगता म्हणलें खरें जावन आसा सांता भुक्तांची जिणी ती कश्टांची कुरसायल्ल्या त्या क्रिस्ताच्या जिणये सारकी तशेंच सर्गींच्या बापाक कुशी व्हरची तांची जिणी जावन आसली जायते त्रास कश्ट दगदणी आनी पिडा शिडा सगळें तांणी आदारून तांणी जियेल्ल्या प्रमाणे सर्गींचे राज्यान तांकां आपोवणें आसुल्लें येया सर्गींच्या राज्यान तुमकां रीग आसा तुमकां भितर सरोंक आसा म्हणलें खरें जावन आसा आमचें जिवन तशें जिवंक जाय म्हणून आमकां आपोवणें जावन आसा प्रवादी जावं अंजलान जावं सर्गींचो राज रिगोंक ह्या देवाची खुशी पाळूंक आमकां आपोवणें जावन आसा जायते फावटी आमच्या जिणेंत ते आमकां जिवंक नाका आमच्या कुशी प्रमाणे आमकां जिवंक जाय म्हणून आमी चिंता आनी त्या भशेन आमच्या कुशे प्रमाणे आमी जियेता पूण आज प्रत्येक तरान आपोवणें जावन आसा आनी आमी वांजेलांत विशेश तरान पळयता तो शिकपी आनी जाणवायेचो ग्रेस्त मनीस लुकाच्या वांजेलांत अध्याय 10 ओळ 25 अशें म्हणटा मिस्त्री ससनीक जिवीत जोडूंक हांवें कितें करीचें म्हणून ससनीक जिवीत म्हळ्यार सगळा जोडूंक हांवें कितें करीचें म्हणून जेजू ताका नाय तें शास्त्रांत कितें बरयल्लें तें सगळें ताका विवरून सांगतना तो सगळें जाणा जावन आसुल्लो आनी कितें करूंक जाय म्हणून जेजू ताका सांगता सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या आत्म्यान सगळ्या तुज्या सत्तेन सर्वेस्परा तुज्या देवाचो तूं मोग कर आनी तुजो करताय तसो तुज्या पेल्याचो मोग कर कित्याक ह्या ओपारांत गसर लुकाच्या वांजेलांत तो समार्य घराचे ओपार जेजू शिकयता सांगता
हांगासरच आमकां आयकूंक मेळटा. सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या सत्तेन सर्वेस्पराचो मोग कर आनी तूं मोग करताय तशें तुज्या पेल्याचो मोग कर. तेन्नाच आमी देवाची खुशी पाळूंक शकता, सर्वेस्पराची कुशीक मेळोवंक शकता. आनी तें सुलाभचें काम न्ही. कोण ते दगदणी दितात, कश्ट दितात, निंदा करतात, नांव पाड करता म्हणटात, कोण आमकां विरोध जावन आसा आनी कोण आमच्या वाटेर आड येतात, तांचो मोग करूंक आनी तांकां बरें मागोवंक सुलाभचें काम न्हय, मोगाचें न्हू. खरें जावन आसा हें, पूण कश्टाचें कामय न्ही. खंडीत जावन जेजून तर आमकां वाट दाखयल्या, जेजून आमकां शिकयलां, जेजूच त्या वाटेन चलून गेला आनी तोच जेजू त्या कुर्सा पर्यंत तो पावल्लो आमकां तशेंच आपयता. आनी तोच देव काकुळदार आनी दयेन भरलेलो मोवाळ सुसणी गायचो खंडीत जावन आमकां आमच्या त्या वाटेन आमी चलता, मेजवाता, ताजी खुशी पाळटा, तर सर्गराज आमकां दाखोवन दिता. आज आमकां प्रत्येक आपुणें जावन आसा. हर एकल्यांक सबार मागणी करता, आमी प्राचीत करता, आमी मागता की तें आमकां जाय तें सगळें सांगाताच आमी देवाची खुशी करूंक आमकां आपुणें जावन आसा. देवा देवा म्हणून म्हळ्यार पावना, पूण देवाची खुशी ती कितें आसा ती समजून त्या खुशी प्रमाणे आमी जिवंक जाय. तेन्नाच सर्वेस्पर देव आमचो स्वामी जेजू क्रिस्ताचोय आमचें तें मेजवाता, आमकां सगळ्यांक आपोवणें दिता. ताच्या कुशेन तशेंच ताच्या वेंगेन आमकां सांगाता घेता. मोगाचें न्हू. तर आज नियाळ करया, म्हजी जिणी कशी चलता, देवाची खुशी पाळटा, देवाचो मोग करता, देवाक हांव मेजपून जियेता, तर खंडीत जावन देवाक मोगाळ जावन आसा. आमी सगळीं देवाक मोगाळी जर त्याच वाटेन चलून देवाची खुशी पाळून स्वर्गराज पावूंक आमच्या वाटेन, आमच्या मेटांनी जेजूची आनी तशेंच पवित्र आत्म्याचें प्रेरण घेवन सगळीं आमी जिवया. आमेन. जण एकली म्हज्या मोगाचें आमचें कोंत आमी भायर काडया. दैवीक काकुतीच्या त्या तेर्सान भाग घेता आसतना दैवीक असो तेर्सान कोंत आमी भायर काड. प्रत्येक तरां मोरयेच्या नव्यानेचे तयारे फालां सुरू जाता आसतना आज जायते सुवातेनी ध्वजारोहणाकन इवन नव्यानेची तयारी सुरू करता आसतना ह्या काकुळदारा जेजूला दैवीक अवचे तेर्सान मागता आसतना आमची काळजां मनां तयार कर जेजू. सगळ्या वायटांतल्यान आमकां निवार जेजू म्हणून सगळे सांगात म्हणून म्हणया. सत्मंता देवा, सर्वदरा बापा, सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जो पवित्र आत्म्यावरवी गर्भे संभोवलो, आमकां मरयेंतान जल्मलो, पोंच पिलात काल ताणें कश्ट सोंसले, ताका कुर्सार जडलो, तो मेलो आनी ताका नेके पिलो, तो मेल्ल्या मदें देवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, सर्गार चडलो, सर्वपदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, थंयतान जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करून घेतलो. सत्मंता पवित्र आत्म्या, कॅथोलिक पवित्र सभे, भक्तांचो एकठार, पातकांचे भोगसाणे, कुडीचे जीवनपण, ससनाचे जिवीत. आमेन. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां यो, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता, तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेत पडूंक दिव नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे सांगाता, स्त्री आमी तरतून सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माय, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळा. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे सांगाता, स्त्री आमी तरतून सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माय, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळा. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे सांगाता, स्त्री आमी तरतून सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माय, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. सक्कड सांगाता म्हणया ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मो आणि देवपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा पासत या पहिल्या काळा वेळार समर्पण कर मागया सगळ्या ॲडिक्शनातूं वळख जाल्ल्या हर एका व्यक्तीक जांपुरो सोरो बिडी सिगरेट मादक पदार्थ ड्रग्स जांपुरो प्रोनोग्राफी वा जांपुरो गॉसिप करची सवय आसा जांपुरो आळसाय जांपुरो पोतार्दपण जांपुरो निदेचे हे सगळे ॲडिक्शन सोम्या या बंदखणींतले या वंदणींतले या गुलामपणांतले सोम्या तांकां राग सोम्या या सगळ्या ॲडिक्शनांतून तांकां तूं वयर घाल तुजी दैवीक सकती अनुभव करून दी आणि त्या द्वारा तांकां सुटका आणि सोडवण लाभय म्हणून सक्कड स्त्रियो मुझे सांगाता म्हणात जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मो आणि देवपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा पासत. या दुसऱ्या कणा वेळार आमी मागया कोण एक सुरपणांत आसात जांपुरो तांचे काजर जावना जांपुरो लायफ पार्टनरा खातीर मागोन आसा वा जांपुरो कोणाचे बायलो सरल्यात वा जांपुरो घोव सरला जांपुरो विधूर आसात विधवी आसात आज ती एक सुरपणांत जीवन आसात सोम्या तुंच तुजो सांगात तांकां लाभय सोम्या या एक सुरपणांत तुजो तो पवित्र तांचे ते देवनो तांचे उणेपण आसकत काय सोम्या पयस कर सोम्या तशेंच मागता कोण भुरग्याच्या देण्या पासत तो मागोन आसा सोम्या हर एका स्त्रियेची कुशवे सोम्या तू आशीर्वादित कर सोम्या कितले जाणांनी आमकां मागोंक सांगला भुरग्या खातीर मागा म्हणून आज ते हर एकाच्या स्त्रियेक सोम्या आवय जावचे बाग तू फावो कर म्हणून या कणा वेळार सगळे दादले म्हणात जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मो आणि देवपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा पासत. या तिसऱ्या कणा वेळार आमी मागया स्पेशली घरा खातीर कितली जाणां कंटिन्यूस मागोन आसात जांपुरो घराक तांणी पयशे गेल्यात आज घर तांच्या नांवार जावना वा जांपुरो लोनाक एप्लाय केला अर्देरस रोन शिरकला जांपुरो EMI भरूंक तांचे लागीं पयशे नात वा जांपुरो जायते अडकले आसात तो जागो गव्हर्मेंटाक गेला वा जांपुरो त्या जाग्यार कोणी तर केस गेला वा घर बांदच्याक नाना तराचे अडकळे वाले येवन आसात सोम्या तुंच तांकां रावलेर बांदून दी सोम्या
कित्याक घर दिवची तुवें सोम्या, तुवें दिल्या शिवाय कोणाक कितेंच मेळना सोम्या. आज त्या कुटुंबाक सोम्या बऱ्यांतले बरे घर तूं फाव कर. जावं पुरो कोणी भाड्यार आसात, आपले स्वताचे घर घेवंक आशेन आसात, वा जावं पुरो 1 बेडरूमा 2 बेडरूम घेवंक आशेतात सोम्या. आज तांच्या ह्या मुखल्या मांडवळेचेर सोम्या, मुखल्या तांच्या गरबांच्या कामाचेर सोम्या तूं आशीर्वादीत कर. बेस्तावानी बर म्हणून सक्कळ स्त्रियो मुझे सांगाता म्हणात, जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अति मोगाच्या पुताची, आमच्या सम्या आणि सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत, आत्मो आणि देवपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फारीकपणापासून. या चौथ्या काणावेळार आमी मागया आमच्या पवित्र सभे खातीर, पवित्र सभा सोलोनाच्या पापा साहेबाक, सर्व कार्डिनलांक, सर्व आर्चबिस्पांक, सर बिस्पांक, सर याजकांक, सर लायकांक, सर डिकनाक, या डिवायन मर्सी टिमा खातीर मागता. हांगासर येताले हर एका याजकांक, डिकनाक तुजे मुखार उबारता सोम्या. डिवायन मर्सी टिमांत वावर करतले हर एकाक, ब्रदर प्रकाश आणि त्याच्या फुडारपणाखाल वावर करतले हर एकलाक सोम्या तुझ्या पवित्रत्म्यान बर, तुझ्या कृपेन बर, तुझ्या सक्तेन बर. पालातान सुरू जावचे 3 दिसाचे युकेंद रेतेर सोम्या बो फळादायक जावनी थंयसर आयोजित केले हर एका मांडवळेक सोम्या तुझ्या मुखार उबारता. तुंच तुझी दैवीक सकत देवनो थंयसर आयिल्ले हर एकलाक सोम्या तुझ्या कृपेन तुझ्या सक्तेन तांकां बळवण कर म्हणून सक्कड दादले सांगाता म्हणात. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. च्या कठीण कष्टांच्या पाशवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अति मोगाच्या पुताची, आमच्या सौम्या आणि सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत, आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फारीकपणापासून. या क्रियेच्या कणावेळार आमी मागया तुम्ही जायती जण या लायनीर आसात, जांपुरो तुम्ही पिडेन आसात, कश्टान आसात, वा जांपुरो जायते तुमचे विणवणे तुम्ही थंयसर चाट करनासात. सोम्या या सर्वांचेर तुजो आशीर्वाद देवे, कृपेन बोड, सक्तेन बोड, सगळ्यांचे उणेपण, सगळ्यांचे अस्कत काय सोम्या पयस कर सोम्या. आज तुझी दैवीक सकती अनुभव करून दी सोम्या. सडवंदरा देवा आज तांकां सोडवण लाभय, सुटका लाभय, सगळ्या वायटांतले, विघ्नांतले, आडवारांतले, कश्टांतले, प्रॉब्लेमांतले, पिडेंतले तांकां तूं निवार म्हणून सक्कड सांगात म्हणून आता आमी मागया. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर.
जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. ए भाग्यवंता देवा, ए भाग्यवंता बळवंता, ए भाग्यवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. ए भाग्यवंता देवा, ए भाग्यवंता बळवंता, ए भाग्यवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. ए भाग्यवंता देवा, ए भाग्यवंता बळवंता, ए भाग्यवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जाण एकल्या आमी दिमी घाली आनी माणे बेसावाक आमी तयार जाता आसतना शुक्रार शनिवार आयतार लंडनान चलचे 3 दिसाच्या रितीरे खातीर विशेष रितीन मागया. मोगाळा जेजू, ह्या 3 दिसाची मांडावळ आमी तुज्या हातान समर्पण दिता. तुज्या वर्त्या सक्तेन वर्त्या देण्यान भर. जण एकल्यांक तुजी दैवीक जण एकल्यांक तुज्या दैवीक सक्तेन भर, तुज्या कृपेन भर. सगळ्या वायटांतावन आज आमकां जण एकल्यांक निवार म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. सांगाता म्हणया नमान बरये, नमान बरये, कृपेन बरले समी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माई, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. तुज्या मोगाच्यानू प्रत्येक तरान आज मागया आमी फालांतावन सुरू जावच्या प्रत्येक तरान 3 दिसाची रितीर फळादीक सोम्या. तुज्या वर्त्या सक्तेन बरी भलायकी आम्हा सर्वांक आमकां फावो कर. येवच्या लोकांक येता म्हूण थारायिल्ल्या भाव भयण्यांक जण एकल्यान राखून व्हर. तांची गरजो, तांची समस्यो, तांची सगळी पॅटिशनां आमी तुज्या मुखार समर्पित आनी सांगता म्हणया नमान बरी, कृपेन बरले समी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माई, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. सगळे नमेणा बेसावांक आमी तयार जाले. O sacrament, O sacrament, o sacrament, O sacrament, sasna sasna. म्हज्या मोगाच्यानू आमच्या मदें आसलो फादर नॅन्सल सल्दाना आमचो स्पिरिच्युअल डायरेक्टर जावन आसा. जायती राटावळ्यो तांच्या जिवितान आसा जाल्यारय ह्या सुवातेर येवन देवाचे उद्धार कोंकणी माय भशेन आम्हा सर्वांक दिवन आसा. ताच्या मिसांवां कामां खातीर आमी सदांच आमी मागया. तशेंच म्हज्या मोगाच्यानू शुक्रारा शेनवारा आयतारा हे 3 दीस लंडनान विशेश ग्रेटेड कित्याक म्हळ्यार मोती सायबिणीच्या फेस्ताची तयारी जावन 3 दीस त्रिंदूम त्या सुवातेर आसतलो. प्रत्येक SKA लंडन भाऊ सुनील आनी सगळ्या तांच्या पंगडाच्यांनी आनी कोंकणी समुदायाच्यांनी बापूरबाईची मांडावळ त्या सुवातेर मांडून हाडला. फेस्ताच्या संदर्भार उडपी येसू बिस्प त्या सुवातेर आसतलो. मिसाचें बलिदान भेटोवंक आनी फेस्ताचे मीस भेटोवंक त्या खातीर आमी सगळ्या मांडावळेर मागया आनी मागया हे 3 दिसाच्या रितीरी हर एक जाणा
सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या मोगात एक जावन मोरयेमायच्या विनवणेन मोरयेमायच्या मोगात एक जावच्या खातीर मागया आमी सगळी प्रत्येक तरान तुमचे मागणे आमच्या सांगाता एक आमच्या पा दानामान बरी सदांच ह्या रिती खातीर मागले वयस जाल्यार खंडीत जावन आमकां मुखार आणखी उत्तेजन मेळटलें तुमचे तर आमी कांयच आशना एक आशेतांव तुमचे मागणे जण एकल्याक देव आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेनी बरोदी फालां हांव चलची मोती सेबिणीच्या फेस्ताची तयाराय मोरयेमायची नव्याना भक्तीपणां भाग घेवया खंय आसून आमी भाग घेवया आनी मोरयेमायचो आदार ह्यो 9 दिसा नव्यानात आमी सोदून घेवया